The repair and beautification work of pond at Korgaon was formally inaugurated by MLA Praveen Alekar in the presence of District Panchayat member Radhika Palekar and Sarpanch Devidas Nagvekar, marking a step towards improving local water resources and village infrastructure. खूप तेंप जालो हे तळयेक लागून आमी वळवड आयज 3.5 वर्सांनी आमकां हे टेंडर आमचे पास जाले. म्हाका खूप खोशी भोगता की ह्या लोकांनी म्हाका निवडून हाडलो आनी हे म्हाजें एक बरें काम आयज 22 लाखाचें काम आयज हांगासर जाता. आमी खंयच कामांक फाटीं रावनात. जी कामां आहात जी आमच्या हातीन कामां जाता ती आमी करीत आहात. आयज आमच्या पयल्या जाल्यार बादे सारकेल्या वाठारांत म्हाजो जो वॉर्ड आहा तो आयज वागान धुमशाण घालपाक सुरवात केल्ली आहा. घरांतले कुत्रेन व्हरता सरां कडेन मागता की थंयसर स्ट्रीट लायट आहा ती स्ट्रीट लायट अजून घालिनात. 2 वर्सां जालीं हांव प्रयत्न करीत आहा स्ट्रीट लायट तरी घाला. तो रोड सारको ना. आयज तो भटकारूय हांगा येयल्लो आहा. एनओसी तेणी दिवची. कच्चा रोड तरी त्या लोकांक तरी बरो करून दिवचो. कारण आयज तेंच्यांनी जागे घेवन घरां बांदल्यात आनी आयज ते बेश्टेच आहात. कोण तेंचो वाली ना तेंकां थंयसर. ते सरांनी तेजे इनिशिएट घेवन ते करचे. तशेंच आमी हांगासर आज लायटीचे पोल घातलेले आनी तांकां आमी सांगलेलें की ही लायन जी आहा ती चेंज करा म्हणून. ही लायन अजून मेरेन चेंज केल्ली ना. ट्रान्सफॉर्मर वयर येवनी तेन्ना तुका चेंज करून दिता म्हणून सांगलेलें येईन आनी येईनूय. पूण अजून कांय लायन चेंज करूंक ना. बारीक वायर एक काठी पडली जाल्यार सुद्दां ती वायर तुटता. त्या वखदार सरांनी तांकां सांगून हे काम म्हाजें करून घेवचें. वॉर्डाक खंयसरच त्रास जाता कामा नये म्हाजे. ग्रामस्थाच्या वतीन म्हाका एक सांगपाक हे केला. वाडावेलो एक ग्रामस्थ आनीक जे आमचे होण्याचें काम आसा ते खूब तेंपाच्यान पेंडींग आसलें आनी खरोखरच जशें उमेश चारीन म्हटलां की फाटल्यान जवळ जवळ 3.5 वर्सां लावन हे आतां कामाक खंय तरी सुरवात करपाक मेळटा. तर ती काम वेवस्थीत जावचें कित्याक हे हयसर आमचे वार्षिक आमचे देवाचे जे गणपती आसा सगळे वाडावेले ते बुडयतात आनी एका दृश्टीन ते पाणयाच्या दृश्टीन एक ते हे सकयल आमची शेतां आसा त्या दृश्टीन ते वेवस्थीत जर जालो जाल्यार तो एक 20-25 वर्सांचो एक 50 वर्सां सुद्दां ते हेका कांय जावपाक जायना. अशा पद्दतीचें ते काम जावपाक जाय. तशेंच हे जो रस्तो जो आसा पळय तो आतां जसो हेणे मांडला सरपंचान मांडला तसो रस्त्याचेंय काम जावचें आनी वायरी जे आसा लायटीचे ते मातशे वेवस्थीत करून दिवचे. ताका लागून मागीर ते लोकांची एक हें आसा खूब टायमाची जे पेंडींग हे आसा तो एक सोंपतलो आनीक आमचे आमदार साहेब हांणी हेचो विचार करचो आनी शक्यतो सगळ्यांक जे वेवस्थीत गांवांतले किंवा वाडावेल्यांक जे कितें गरज आसा पळय ते बेजीक हे आसा पळय तेची हे करची इतलें करून हांव सोंपता. आयज जे काम हे तळयेचें आमी केल्लें आसा जे टायमार हांगासर हांव इलेक्शनाक भोंवतालो त्या टायमार हांवें ती तळी पळयल्ली. खऱ्यांनीच तांकां गरज आसलेली. कितले वर्सां जालीं तांकां दुर्लक्ष केल्लें आसा. कित्याक तांकां जे पळय तळी आयज आहा ती खऱ्यांनीच गरज आसली. जे गणपती जे विसर्जन आहा ते हांगासर ह्या तळयेन जाताले. ताका लागून तांकां खऱ्यांनीच गरज आसली. त्या टायमार हांवें तांकां प्रॉमीस केल्लें की ही तळी तुमकां हांव बांदून दितलो म्हणून आनी तेजी आयज फायल आमी पूर्ण करून आयज त्या तळयेचें काम स्टार्ट केल्लें आसा. तशेंच तेंच्यांनी खूब आपले हे सांगलेलें आसा ते हेजेर हांव जाता तितले फास्ट हें करून जे पळय तांकां रोड आनी तेंच्यांनी केबलाचे सांगलेलें आहा ते एज फास्ट तेंचे कामां करून दितलो हांव. कित्याक हेज्या पयलीं बी हांगासर खंय दुर्लक्ष केल्लें आसा. केन्नाच कोणी तेंचे वाड्याचेर लक्ष दिवंक ना. ते हेज्या पयलीं हे आतां अशें जावचें ना. हेज्या आतां जाता तितली तेंची जी कामां आसा ती पूर्ण करून हांव दितलो. आनी अशेंच सगळ्यांक सांगूंक सोदता जे आयज कोरगांवांत सगळ्यांनी आयज हांगा येवचें. जे आमचे कोरगांव पंचायतीन आयज हांवें मिटींग दवरलेली आहा. जे कोरगांवचे कोणाचे कितें अशें प्रॉब्लम आहा जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक हांव गव्हर्मेंट सगळे गव्हर्मेंटाचे घेवन येयल्लो येतलो आनी तांकां जे पळय कितें प्रॉब्लम्स आहा ती एज फास्ट तेंचे हांव सॉल्व करून दितलो. नमस्कार. आयज आमी गांवकार रोडा कोरगांव आनी आयज आमचे तळयेचें इनॉग्रेशन फूल तेजें काम आहा आनी TWRDचून काम आमी करून पास करून हाडलेलें आहा आनी जवळ जवळ ते 22 लाखाचें काम आहा. सो म्हाका दिसता 3 वर्सांचें काम रावलेलें पूण ते काय NOCचो प्रॉब्लम आनीक हो प्रॉब्लम जायत ते टेंडर पास जायना हे जायना. पूण आमी एकच देशप्रभूक हो कॉल केलो भाटकाराक आमच्या आदिश साहेबान आनी तेणी एका फोनाचेरच आमकां NOC दिली. सोमतीच आमी ती NOC घेतली आनी फुडलो फॉलोअप आमच्या पंचान घेवन ती फायल पास करून हाडले आनी ती फूल ताका ब्युटिफिकेशन बी आहा. हांव एकच सांगता पंचाक की ती सुशेगाद काम करून घे. बरें कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून टायम जावनी जाता 4 म्हयने जाले तरी येता सुशेगाद की गणपती विसर्जनाक सो टायम आहा पूण बरें काम करून घे. इतलेंच मागता आनी धन्यवाद.
आजच्या तळी उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर आसात आमचे पेडणेचे आमदार प्रवीणभाई आल्लेकर, तसेच आमचे कोरगावचे सरपंच देवीदास नागवेकर, आमचे डेप्युटी सरपंच दिवाकर जाधव, इतर आमचे सगळे पंच सदस्य, तसेच हांगा आसलेले आमचे जेई कॉन्ट्रॅक्टर, तसेच सगळे ग्रामस्थ. आज खूप बरें दिसता सरान आमचे हे तळी उक्तावणाचे काम हातीन घेतलेले आसा आणि आज खूप गरज आसा. हे असे जे आमच्या गांवागांनी तळये आसात ते सगळे असे आमी सारखे सेफ करपा खातीर खूप आयज गरज आसा आणि आमची पंचायत आणि सरांच्या हेल्पान हे काम घडून येयल्लेलें आसा. सो त्या खातीर सरांक पयलीं थँक्यू म्हणटा आणि आमच्या पंचायतीकूय. आणि अशेंच सरांनी सगळ्यां बरोबर आमच्या बरोबर रावन जी कितें विकासाची कामां आमची खंय पेंडींग उरल्या ती आमच्या बरोबर आमकां हेल्प करपाची सरान करपाक फुडें सरपाक. तशें एज अ झेडपी हांवें खंय तरी एक बारीक सारीक कामां आतां घातलेली आसात ती करपाक सरान आमकां हेल्प करपाची अशें सरा कडेन मागता.